was you when we first met eyes. It was you in the city lights. It was you when I almost lost control. It was you through the darkest times. It was you that would make me shine. It was you that I hold on tight. It's always been you. So let the doors just open wide, 'cause standing there is my whole life. I've waited long enough to finally say I do. And let the people on both sides see you there in all our eyes. To see us hand in hand, I swear I always knew it's always been you. Now it's you walking down that aisle. Now it's you, I can't help but smile. Now it's you staring back at me, forever to be. Now it's you, I see my whole world. Now it's you, never been more sure. Now it's you, it's always been you. So let the doors just open wide, 'cause standing there is my whole life. I've waited long enough to finally say I do. And let the people on both sides see you there in all our eyes. To see us hand in hand, I swear I always knew it's always been you. It's always been you. Oh. नुसार वेळच्या या संदर्भात आम्ही तुझं आशीर्वाद मागताव आणि तुझ्या पवित्र आत्म्याक आमच्या वेळी दाटून परतून मागताव. एक आमच्या पाय एक नमन मध्ये मी आता तुमच्या बापा सगळीच्या तुझे नाम होईसो तुझे आसन काही तुझे खुशी सर्वात आता खुशी संस्कार हम सर्व परजोरा साजमली मेरे ईश्वर माता तुझे बाता गोस मैं मराठी पढ़ने का कोई नहीं धन्यवाद. नमान मुझे मुझे सुनिए सदा से अंतर तुझे मेरे मोगळा जेजू आमचे हे कार्य बऱ्या तरेन जावं. तुझे आशीर्वाद आमकां जाय. तुझे आशीर्वादान आमकां बोर आनी आयच्या ह्या दिसा बऱ्या तरेन आमचें कार्य जावं दी म्हूण परतून मागता. घरच्या आल्मावा खातीर आमी मागया. तशेंच प्रत्येक जावं ह्या कुटुंबात देवदेन जाल्ल्या सर्वांक ससनाचो विशय दी म्हणून तुजे लागीं परतून मागता. तुझे बापा सगळीच्या तुझे नाव होईसो तुझे राज येवं तुझे खुशी सर्वात खुशी संस्कार आमचो ईश्वर परजोरा साजमली मेरे ईश्वर खुशीमा तशेंच बाता गोस मैं मराठी पढ़ने का कोई नहीं धन्यवाद. नमान मुझे मुझे सुनिए सदा से अंतर तुझे मेरे और जीसो मेरे
Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come, still my soul will sing Your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. Yes, I will worship Your holy name. You're my, always you're my, forever you're
anomaly, and I'd choose you in 100 lifetimes. I'd choose you in 100 worlds. I'd find you. आज आम्ही मीनलकातील मागून पाहिल्या या थरण्या जडीची बापा तुझा आशीर्वाद घ्या आज त्याने जड लग्न दिसेल सगळं तिरासेने सांभाळून जायची कृपा आधार नूतनता दे पवित्रतेच्या प्रेरणा कांपत मी बरे कुटुंबाचे जायचे आधार तुझे मजत तांकां देऊन तुझ्याकडे परत मागता मात्र नाही असता असले पैसे गावात येतात त्यांचे पळून बऱ्या तरांचा सगळ्यांनी त्यांच्या घरा बऱ्या तरान थांबून जायची कृपा तुझी देऊन मागून आम्ही सांगत आम्ही आमच्या बापा तू कुटुंबाची राणी जाऊन असेल आणि आमची मग बाळावळी जाऊन असेल आमची मेहनत असे सकुटुंबा भितर ते सरताना तुझी देख घेऊन तुझ्या घरी जीव कुटुंब सांभाळून घरची कृपा मायेत मुखाका जाऊन घेऊन परत मागता सांगात आम्ही मुनिया नमानमध्ये महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र Good mom, besaw आमचे गान, सोलोच्या गामी, देवाचे खुशेगार, शिकय तू आमकां, बागी तुझी साथ, वायटा विनांते, गालपा सदाकार, जेजू तू आमचो राय, मोये तू आमची माय, तुझे तू आमकां जाय, मागता तुझी ससाय, जेजू तू आमचो राय, मोये तू आमची माय, तुझे तू आमकां जाय, मागता तुझी ससाय, मोगांतल्या सोवे, आमकां मेळची वादी आमकां. Bless the Lord,
my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. देख ले तुझे रूपने काळजा मोनात खचले फंकले किरण फंकले मोगा दिव्यान सजले आता राखू नसा हांव आशीव नसा तुका करूंक मुझे जीवित मोकले मुझ्या चित्रात येताय दिसाचे दोस्ताय स्वप्नात तू येताय जातस खरी तू येताय मुझ्या चित्रात येताय दिसाचे दोस्ताय स्वप्नात तू येताय जातस खरी तू पाखली फुला पाखली उम्या संकली ऊंट तुझे सावली आंजाळ सावली मासूम बावली वदन तुझे तुवे हसल्यार पुरो सर्गा दोरो कोसळून चुरो कशे इगल आणि रोशन आज लग्न बांधून ते कोर्टच्या खातीर ह्या देव मंदिराक आयल्या दोन कुटुंबां खावन आयल्या दोन कळसां घेवन आयल्या आज तुमी एक समजावन एक काळी काळोवन तुमी लग्नाची वीध बांदूंक सुरवात करूंक आयल्या देव तुमचे सगळ्यांक सदांच आसूं तुमी सुरवातच्या लग्नाची वीध देवाक पुरो आशिर्वाद आनी व्हडान बरोवन दी म्हणून आमचे हरी एकल्यांचे मागणें सुमेश ताच्या नांवान तुमकां हांव बरो स्वागत मागता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे
भोगले नवऱ्या संगी मेळो बलिदान भेटयता जोड्या घ्या तो एकर मोगा सोम्या तुझे लागी मागता लग्न संस्कारात एक जावच्या आयला पियास तुझे सोमा आदर्श कुटुंबादूर आडो लाभय तांका तुझो आदर बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्तातय मोगाळ भावानो आणि बहिणीनो आणि मोगाच्या रोशन आणि मिनल आज तुम्ही लग्न जिविताक वेंग मारच्याक दोन कुटुंबांनो आज या पवित्र देव तेंपलाक सांगत आयल्यात आणि तुम्ही पाठी वेत आसतना एकूट हाम जावन पतीन आणि पतीन जावन तुम्ही फाटी वेतात. देवा थंय तुम्ही विश्वास दवरला आणि देवाचे मोगाचे ते लग्न मातृमणीचे सक्रामेंतान तुम्ही एकवटी जावन तो मोग एकामेका थंय वांटून घेवच्याक तुम्ही फुडें सरल्यात. आज पवित्र सभा जेजूच्या स्नानाची परब संभ्रमता आणि आमचे स्नान ताणे पवित्र करून आम्ही अर्यकली पवित्र स्नानान क्रिस्ताक आम्ही नेसल्या. ह्याच फेस्ता दिसा तुम्ही आज लग्न संस्कारान तुम्ही एक जातात म्हणजे पवित्र स्नानाचो एक सक्रामेंत आम्ही दळूस घेतला ताचे परब आज आम्ही आचरण करता आणि आज तुम्ही मातृमणीचो सक्रामेंत म्हणजे लग्न सक्रामेंत तुम्ही स्वीकार करतात. तर पवित्र स्नानान कितें केल्ली बसावणी आसा क्रिस्त उजवाडान आम्ही चलता क्रिस्त थंय आम्ही स्नानच प्रतिनिधित्व करून ताची सुवार्ता प्रगट करता म्हणलें ती थोड्या मिसांव मारिफात याजाकी रायळ आणि तशेंच प्रावातपणाचे मिसांव मारिफात तुम्ही आणि आम्हा समीस भास दिल्ली आणि आज तुम्ही सांगत आनी एक सक्रामेंत स्वीकार करून एकामेका विश्वासपणाची भास दितात. देव तुमकां आशिर्वादान बरोवन दी आणि तो विश्वासपणाची जिवीत स्नान जियोंक एकामेकाक खल जावन जियोंक मरापर्यंत तुमची लग्न जिविताक त्या बांदाक साक्ष जावंक तुमकां आपोवणें आसा ते फाळच्याक देव आदार दिवन दिम सांगून आमी सर याजाक तशेंच तुमची कुटुंबां सैरीन दरी ह्या मिस्त बलिदानांत तुमचे खातीर आमी मागता. मोगाळ भावन आनी बहिणो जैते पोटी आमी पवित्र स्नानान केल्ली बसावणी आमी घेवन चलूंक आमी चलवल्या आनी तशेंच वेळा काळा प्रमाणे आमी घेतिल्ल्या संस्कारांकी आमी ऋणी जावंक आमी जायते पोटी चलवल्ली घडी थंय आसात. तर देवा कडचें आनी पेऱ्या कडचें ह्या घडी आमी बोक्सांनी मागून घेवया. संगत आमी म्हणुया हांव पातकी सर्व पदवीधरा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन स्नान जावंक वारी मोरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनतगरातून प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूळट कर काकूळट कर सोम्या काकूळट कर काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर काकूळट कर सोम्या काकूळट कर काकूळट कर सोम्या काकूळट कर काकूळट कर.
महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा सोमिया देवा देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकृत तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थूया सर्व पदवीदार आणि ससनाच्या देवा जॉर्दन न्हंयेंत जेजून स्नान घेतलें पवित्र आत्मो ताचेर देवलो आणि तो तुजो अपुर्बायेचो पूत म्हणून तुवें सभे मुखार परगटलें उदकान आणि पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मल्या आणि तुवें आपणायिल्ल्या तुझ्या भुरग्यांक तुझ्या प्रिती मोगांत तीर करून करपा दी तेच परी आयच्या दिसा लग्न संस्कारांत जोडूंक येतात त्या आमच्या बाबा रोशन आणि भयण मिनलचेर तुझी नदर घाल जी ती आपल्या लग्ना विशीं भावार्थान वळखून घेतात ते आपले जिणेंत सांबाळूंक आणि दाखोवंक तांकां भरपूर करपा दी आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करू दिव तुझे सवय आणि पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जी राजवट चलयता ससनाच्या ससना इजैया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप पळया हो म्हजो सेवक हांव ताका सांबाळून धरता हो म्हजो विंचून काडलेलो तांचे ते म्हजो आत्मो संतोषता ताचेर हांवें म्हजो आत्मो घाला राष्ट्रांक तो नीत हाडटलो तो बोब मारचो ना वा आपलो ताळो उबारचो ना रस्त्यार तो आपलो ताळो आयकूंक दिवचो ना सेंसलो चिवो तो मोडचो ना मिनमिनती वाद तो पाळोवचो ना खरेंच तो नीत हाडटलो पृथ्वीर नीत स्थापीत करीसर तो तोगचो वा दमचो ना द्वीप ताजे शिकवणेची वाट पळयत आसात हांवें सर्वेस्परान तुका निती पासत आपयला हांवें तुजो हात धरला आनी तुका आकारला हांवें तुका पोरजेचो करार आनी राष्ट्रचो उजवाड केला कुरड्याचे दोळे उगडूंक कैद्यांक बंदखण्यांतली सुटका दिवंक अंधकारांत बसलेल्यांक कालके काणींतले भायर हाडूंक हांवें तुका नेमून दवरला देवाचें उतर हें आपली परची शांती सो आशीर्वाद दिता सर्वेस्वर आपले परचे शांती सो आशीर्वाद दिता
देवाच्या भुरग्यानो सर्वेस्पराक वाडा महिमा आणि पदवी ताची एकल्याचीच म्हूण हरसिया ताच्या नावाक फावो ती महिमा दिया ताचे पवित्र सत्रे मुखार प्रणिपात करा सर्वेस्पर आपले पोचे शांतीचो आशीर्वाद दिता सर्वेस्परसो ताळो उदका वयल्यान गाजता उदका राशीचेर सर्वेस्पर उबो जाला सर्वेस्परसो ताळो निजगी गणगणी वय खंबीरयेन गजता तासो ताळो सर्वेस्पर आपले पोचे शांतीचो आशीर्वाद दिता सर्वेस्पर आपले पोचे शांतीचो आशीर्वाद दिता धर्मदूताच्या कृत्यांतले वसाप तो वळपे धरून उलोवंक सुरू केले देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जाले जो कोण देवाक भिवून चलता आनी सारके ते करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यारय देवाक मानवता सगळ्या मनशा कुलाचो सोमी म्हणटल्या जेजू क्रिस्ता मारिपाक शांती लाभता म्हणली सुवार्ता देवान कशे इस्रायेलांच्या भुरग्यांक परगट केली ते तुमी जाणात जुवांव स्थान परगटले त्या उपरांत गलिलियान सुरू जावन आख्ख्या जुदेयान कितें घडलें तें तुमकां कळीत आसा देवान कशे नजरतेच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन मागलो ह्या विशयांती तुमी आयकला तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देवसाराचे पदवेकाल आसल्यांक बरी करीत गेलो कित्याक देव ताजे सांगाता आसलो देवाचे उतारे सस्नीक जीवित दिवसो सर्गी देनी सर्व पाठोसो मुक्त स्वादिक सोम्यासो सर्वेस्वर तुमचे एक सोबे हासून तुमचे सोबे आसो माध्यमाप्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वरदा महिमा तुका येसुम्या तो व्हडलो जेजू जुवांव लागचें स्थान घेवचे खातीर गलिले येतावन योर्दान न्हय तडीक आयलो पूण जुवांव ताका आडावंक पळयलें हांवें तुजें लागचें स्थान घेजे आसता तूं म्हजे लागीं येताय म्हणलें ताणें पूण जेजून ताका जाप दिली आतां सद्याक हें अशें तशेंच आसूं कित्याक हे वरवीं देव कुशी व्हरता तें सक्कड आमी जारी करूंक फावो तितल्यार जुवांव कबूल जालो जेजू स्थान घेवन उदकांतलो वेरेतच आकाश उक्तो जालो
आनी देवाचो पवित्र आत्मो एका पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो. ते द्वांक आसता हांव एक ताळो हे परी आयकलो. हो म्हजो पूत, म्हाका चड मुगो आसो, तो म्हाका मानवला. देवाचे उतर हे क्रिस्तते मुगाळ भवनो आनी भयणीनो, तशेंच आज लग्न संस्कारांत एकवटूंक आसच्या रोशन आनी तशेंच मिनल. आज तुमकां स्वागत करता आसतना याजकान म्हणली ती उतरां अशीं आसात. 2 कुटुंबांतावन तुमी आयल्यात, एक कुटुंब जावन पाटी येतात. 2 काळजां एक जावन पाटी येतात ह्या देव मंदिरांत. सुबीत सक्रामेंत जोडच्याक तुमी आसात. आज जेजूच्या स्नानाची परब. एक बरो दीस तुमच्या सक्रामेंताक तुमी विंचून काडला. अलेक्स वॅरन अमेरिकेचो एक व्हडलो गावपी आनी एक पदां घडणार. आदल्या वर्सा फेब्रुवारीच्या म्हयन्यांत ताची एक व्हिडिओ सॉंग रिलीज जालें अलेक्स वॅरनाचें. आनी त्या पदाचें नांव जावन आसा ऑर्डिनरी. ऑर्डिनरी वा कोंकणींत आमी सामान्य म्हणयेत. आनी ह्या पदांची उतरां भोव वर्ता बरी 3 जावन 4 चरणां त्या पदांत आसात. आनी हें पद बरोवंक कारण आसा. अलेक्स वॅरनाची काजर जावन ताची 7 वर्सां जाल्लीं. आनी ताच्या बायलेच्या मोगान वा ताच्या काजरी जिविताच्या बोगणाची चिंतेमेतांनी बरयलेलें एक पद. आनी ह्या पदांत एक लायन कितें आसा ती परत परत 3 फावटी रिपीट जाता. आनी त्या लायनांत अशें बरयलां, हांव आनी तूं ऑर्डिनरी आसले, हांव सामान्य आसले हांव, आनी आउट ऑफ द ऑर्डिनरी आज आमी एक्स्ट्राऑर्डिनरी जाले, हांव असामान्य. देखूनच एंजल्स अप इन द स्काय म्हणजे थंयसर वयर आसले आंज बडवे आमकां पळोवन ते मसोर पावतात. एंजल्स अप इन द क्राउड jealous because out of the ordinary we have become extraordinary. या त्या लायनाचे एक उतर अशें आसा. 3 फावटी त्या पदान तो रिपीट करता. मुगाळ भाऊ भयणीनो, कित्याक आमी तुमकां सांगलें म्हण सांगल्यार आज रोशन आनी मिनल येदोळ पर्यंत ऑर्डिनरी तुमी, ऑर्डिनरी बॉय, ऑर्डिनरी गर्ल. आज तावन तुमी एक्स्ट्राऑर्डिनरी कित्याक तुमी एकामेकाक सांगत आयल्यात. आनी ह्या खातीर हर एक सक्रामेंत आमकां मेळटा आसतना जी आमी सामान्य आसले हांव ती असामान्य जावन बदलत हांव वा एक्स्ट्राऑर्डिनरी जाता हांव. कित्याक हर एका सक्रामेंतांत मेळटा ती कृपा, जावं पवित्र स्नान, जावं क्रिस्मसो सक्रामेंत, जावं थंयसर कुंभाराचो सक्रामेंत, प्रायतो सक्रामेंत जावन दी. आनी आज विशेश रितीन लग्नाचो संस्कार हांव आनी आमी हर एकलीं जोडटा आसतना हांव आनी तूं कुरपेन भरता ह्या सक्रामेंता बरीफात. आनी आज त्या कुरपेचो सक्रामेंत रोशन आनी मिनल तुमकां लाभला. आनी आसतावन तुमी एक्स्ट्राऑर्डिनरी तुमची आवय बापूय होसो सक्रामेंत घेवन ऑर्डिनरी जिवितांत एक्स्ट्राऑर्डिनरी जाल्ली. आनी ह्या खातीर आज जिवीत तुमकां हें फावो जालां. मुगाळ भावनो आनी भयणीनो, हो काजरी सक्रामेंत देवान जोडला. मनशान मोडिनाय म्हणल्यार पवित्र पुस्तकाच्या आदाराचेर आज आमी मागता. तुमी ह्या सगळ्यां हांकां मेळटा आसतना कंग्रॅच्युलेशन्स, हॅपी मॅरीड लायफ म्हणटात न्ही. कांय एक थोडी म्हणटात आमी तुमच्या पासून मागता म्हणून खंडीत. आनी आज इतल्या व्हडा संख्यान याजक आनी लोक सांगता मेळ्ळ्या जाल्यार तुमचे पासून मागूं टू प्रे फॉर यू. देखून आज थोडी मुणी तुमकां मेळोन म्हणटली आमी तुमच्या पासून मागता म्हणून. वी प्रे फॉर यू. आज कितें तुमच्या पासून तुमी मागोंक जाय. एक 2-3 संगती हांव तुमकां सांगता. आज काजरी जिविता वेळार तुमी मागोंक जाय. ह्या पवित्र बलिदाना वेळार एक विशेष वेळ तुमकां फावो केला. कुंभारा उपरांत व्हंकल न्हवरो दिंबेर घालता पडतात आनी पवित्र सभा तुमच्या पासून एक मागणें करता. आनी सरता व्हंकल न्हवरो त्या वेळार दिंबेर पडोवन थंयसर हात जोडून दोळे धांपून मागणें करतात. आज तुमी कितें मागतात. नजरेंतल्या पवित्र कुटुंबांतली 3 शगूण हांव तुमच्या मुखार दवरता आनी 3 शगुणां तुमी मागा. पयलें शगूण तुमी मागूंक जाय तें जावन आसा कालतेपणाचें शगूण. जेजू थंय आसले, मोरये थंय आसले आनी जुजे थंय आसले. ह्या तेगांय थंय आसलें एक व्हडलें शगूण म्हणल्यार कालतेपणाचें शगूण, टू बी हंबल. येदोळ मुसर रोशन आनी मिनल तुमी एकामेकाक गिफ्ट दितल्यात. आसतावन जेन्ना कार्यामणी बांदतायत आसतावन गिफ्ट ना आनी मुखार रायट
कितें आसा मिनला कडेन तें गिफ्ट न्ही तें रोशनान म्हाका दिल्लें वा तें म्हजें रायट म्हूण तूं घेताय जावंक पुरो पूण कितेंय आसूं दी तुमचे मदें जर खालतेपणाचे शेगूण आसा तर एकामेका सोड दोडू एकामेका सांगातपण दिवच्याक आदाराचें जातलें देखून तुमी आज मागता आसतना ह्या खालतेपणाच्या शेगुणा खातीर मागा दुसरें जावन आसा विश्वासीपण एकामेका विश्वासीपणान जियोवच्याक आनी देवाचेर विश्वास दवरच्याक आमकां आपोवण आसा आनी नजरेताच्या कुटुंबाचें एक व्हडलो शेगूण जावन आसलो तो जुजेन जावनी मुरयेन जावनी देवाचेर एक बरवसो दवरलो एक विश्वास दवरलेलो तुमी एकामेका थंय बरवसो आनी विश्वास दवरता आसतना देवा तावन येता तो बरवसो म्हणल्यार तुमी जोडूंक जाय देखून दुसरें देणें आज तुमी तुमच्या काजरी जिवितांत घेवंक जाय तें विश्वासीपणाचें वा बरवशाचें देणें आनी तिसरें आनी निमाणें देणें तुमकां भोव गरजेचें तें जावन आसा सोंसणीकायेचें मोरयेच्या त्या संगतींत पवित्र पुस्तकान बरयिल्लें आसा मोरयेन सबार संगत्यो आपणाच्या काळजान दागोवन दवरल्यो म्हूण सबार पोटी मिनल आनी रोशन थोड्यो संगती तुमच्या काळजान तुमी जगोवन दवरूंक आसात सोंसणीकाय सांबाळूंक आसा कुटुंबा जिविताची सोंसणीकाय ती देवातान येता देखून सोंसणीकाय एक पवित्र आत्म्याचो एक फळ पवित्र आत्म्याचें एक देणें देखून तें सोंसणीकायेचें देणें आज तुमी मागा आनी काजर जिविताक हांव चिंता तें भोव गरजेचें सबार म्हयन्याची वा वर्साची वळख तुमची जावंक पुरो थोडे पोटी तुमी इल्लीशी लढाई केल्या कांय थोड्या घंट्याक थोड्या दिसाक उलयनासतना रावल्या जावंकी पुरो आमी सदांच ताव तें करता हांव चिंता सोंसणीकायेचें देणें काजरी जिवितांत भोव गरजेचें देखून नजरेताच्या भाग्यवन कुटुंबांत मागून घेवचें तें देणें सोंसणीकायेचें देणें तुमचें जावं दी आनी ह्या तीन संगती खातीर आमी मोगाळ भोव बेगिनो ह्या जोड्यां पासत आमी मागया रुतां जावन दी तांचें तें खालतेपण रुतां जावन दी तांचें तें बरवसो आनी विश्वासीपण आनी रुतां जावन दी तांचें तें सोंसणीकाय आनी खंडीत जावन हें रुतां जाता आसतना तुमी घेवचो तो सक्रामेंत ऑर्डिनरी आसतली तुमी आज जावन एक्स्ट्राऑर्डिनरी जावन बदलतल्यात ह्या देण्या पासत ह्या मिसा वेळी आमी तुमचे पासत मागता मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले परचे मुखार सर्वेस पोरान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरान आयल्यान ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हर सगळे कायदे पाळोवंक ह्या खरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता ह्या पासत तुमचे मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारता रोशन आनी मिनल कोणेच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यान तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मानान लेखूंक तुमी तयार आसात देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां लानवड करूंक तुमी तयार आसात लग्नाचो एक वड जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात हांव रोशन तुका मिनल म्हजी पतीन म्हणून घेता सुखांत आनी दुखांत पिडेंत आनी भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हणून भास दिता हांव मिनल तुका रोशन म्हजो पती म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्वर आपल्या दयाळपणान तीर करूंक आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूंक जे देवान जोडिला ते मनशान मोडू नये ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हणून तुमी एकामेका दिवंक येतात तांचेर सर्वेस्पोर आपलो आशिर्वाद घालूंक मिनल
मोगाची आणि विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. रोशन मुझ्या मोगाची आणि विश्वासीपणाची खुणामून ही मुदी तुका दिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. मोकळ भावन आणि बहिणीनो, आमच्या बाबार्थाची आता आम्ही उसारणी करूया. एकाच देवाक म्हणता सर्वधर बाप तो सर्गा आणि पृथ्वी येसू दिसत्या आणि ना दिसत्या सर्व वस्तू सरसणार आणि एका सोमियाक जेजू ख्रिस्तास म्हणता देवाचो एकलोच पूत तो सर्व काळा आधी बापा तावन जल्मला देवा तावन देव उजवाडतान उजवाड करो देव तो देवा तावन जल्मला ताका रोसोग ना बापाच्या सैम वसून ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आम्हा मनशा पसोत आणि आमचे सर्वने पसोतू सरकार तो देवलो आणि पवित्र आत्म्या वरवीं हांव बरी बरीचे उदारी ताणे कूड घेतली आणि तो मनीस जालो आणि आमचे पसोतू पॉन्स पिलेतका ताका कुस्सार मारलो ताणे कस्त मारान सुचले आणि ताका आनी केपिलो आणि पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सरकार चढलो आणि बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांचे निमेल्यांची मुनसिबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आणि ते राजवडकेक शेवट आसचो ना आणि पवित्र आत्म्याक म्हणता ईश्वर आणि जीव धरतो बापा आणि पुता तावन निपसला बापा आणि पुता बराबर ताका समसरको नमस्कार आणि महिमा फोवो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलिक आणि धर्माच्या वरवीं स्थापली देवसभेक म्हणता पातकाच्या बोगसण्या खातीर एक पवित्र आसा म्हूण मानता आणि मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आणि सदांच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. आता आमची सर्व प्रार्थना सर्गींच्या बापा समोर भेटून देऊया. मोगळा बापा होय सभेचे मुखेली जावन आसच्या पाप साहेब सर गवळी बापांक एजाकांक धर्मिकांक एमकोरिस्टल्या जेजूचो लागसिल्ल्यान सांगात बगोवंक आनी आपले ताबेन दिल्ल्या बावार्थाचो पोस करूंक आत्मी गटायला बय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी आणि अधिकाऱ्यांनी आपणाक दिल्ली जबाबदारी प्रामाणिकपणान करूंक तांकां उमेदीन बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजनांक देवबिरांतीन वाडय आनी तांकां बरो फुडार लाभय. तांणी कुटुंबान तशें समाजीन उपकाराक पडचें बरें देखी बरें जिवीत जिवंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांतल्या वडिलांनी तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताची देख घेवन कुटुंबांतल्या संध्याची मोगान जतन करूंक आनी माया मोगाचें कुटाम बांदून हाडूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. या पयस मिसाच्या बलिदानान हजर जाल्ल्या सोमेस्तांनी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवन पवित्रानान आमकां दिल्ले मिसांव भक्तीन पाळोवंक आनी त्या प्रकार जिवीत मांडून हाडूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगळा बापा समर्पण दिता आयच्या या नव्या जोड्या पासोतू रोशन आणि मिनला पासोतू तांच्या जिवितांत तांणी येदोळस लग्न सक्रमे स्वीकार केला विश्वासपणाक साक्षी जाल्यांत तांचे जिवीत दांस तूं सुभाम रितीन चलय तांच्या लग्न जिविताची फळां जावन भुरग्यां देण्यांनी तूं तांकां बर आनी तांची कुटुंबा जिवीत दांस घेवन कुटुंबा प्रतिनिधित्व करून जियोवंक की तूं तांकां आदार दी. हें सर आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुमियाचे नावी. मोगाची हुंड्या बैलाची पेटोच्या कायल्या सर्वेस्पुरा काणिक्या गाची जिने देण्याची
स्वीकार कर आमकां भुरग्यांक तुज्या जिविते आमचे मोलादीक तिरवे तुझ्या आशीर्वादान जियेव आसा दिसपट्ट्या बामरान उरयले थोडे दुबळ्या धक्क्या मध्ये वांटून घेता हे बाबा हे मुंडो हे वा हे बाबा बदलून क्रिस्ता बसरता मुझ्या मोगाळ भावानो आनी बहिणो हे मोचे आनी तुमचे बलिदान सर्व पदवीदारा देव बापाक मानत असलें जावं दी म्हण मागात हे तुमच्या बलिदान आपल्या मनात आमच्या पवित्र सभेच्या गावात सर्वेस्पर मानून घेऊ सर्गेच्या कनवळ्या बापा तुझ्या अपूर्बायच्या पुताक प्रगट केला त्या दिसा आम्ही तुका ओपून दिता ती देणी तू मानून घे मनशांची दया करून सगळ्या संसाराची पातकां धुवन काडूंक ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार कुशी दाखयली आनी उपरांत कुर्सार आपल्या रक्ताच्या स्नानांत ती कुशी पाळली आता ही तुझ्या भुरग्यांची भेटवणी बदलून तांचो कुर्साचो यज्ञ जावं दी आनी तांतू आमची पातकां धुवन वचून दी आमच्या सर्वंदरा जेजूचे नांवे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां बारुया आमी सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वैशामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदराणी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वतय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कैदोनी दिसो आनी आमच्या फायद्यासो जोर्दान न्हंयत विचित्र गुणांनी पविस्नानाचे तुझे नवे देणे तुवें परगट केले मनीस जाल्लो तुजो शब्द आमचे मोदी कोरस आसा म्हूण आमी सत मानू सर्गार्तावन तुजो ताळो आयकूंक दिलोय पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देवलो आनी जेजू तुजो सेवाक म्हणून ताणें दाखयले आनी दुर्बळ्यांक सडवणीची बरी खबर दिवंक आनंद तेलान मागून ताणें ताका अभिषिक्त केलो देखून आतां सर्गीच्या देवदूताचें गायन संतोषान आमी प्रितुमेन गाजयता आनी निरंतरी तुझी स्तुती गायता दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा
उत्सर्गी तुका जय जय उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय उत्सर्गी तुका जय जय उत्सर्गी तुका जय जय बापा क्रिस्त पवित्र दोन सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्यात हाडून हिंदेनी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुमी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्त मरण सोसूंक विचादी ताणे वुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे तुमी सुमेस्त घेयात आनी कयात ही मुची कूड तुमचे पासो तू समर्पोवची तेसपरी जेवण जातास ताने काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी सुमेस घेयात आनी अंतले पियात ही मुच्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी करारचे हे रगत पातकाचे बोक्सन मेळच्या तुमचे पासोत आनी सुमेस मनशा पासोत ती वारोतले हे मुच्या उगडासा करात भावर्त सोगुट परगटूया सुम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवन को आम्ही परगटा तुझ्या येण्या सुम्या जेजू आम्ही अत्रेकता तुझ्या येण्या सुम्या जेजू आम्ही अत्रेकता बापा जिसच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी हे सडवणीची काल्स आमी तुका समर्पण दिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसचे कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अकेपे तुम्ही चरवीस चाललेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर लियो आमच्या भगीवन बाबा पीटर पॉल आमचा गोळी बाबा सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रेतिमोगांत वाडय पुन्हा जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळ कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळी तूं मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां मरे देवाच्या माय संगती भगवान सुसेती सपती भगवान दमदूतां आनी सर्व काणी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां मांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोना सरपोतवे दरबापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन
आमच्या सर्वंदरची आज्ञा मना दवरून सुम्यान आमकां मागोवंक शिकलें तें आमच्या बापा म्हणलें मागणें म्हणून सर्गींच्या बापाक आतां आमी उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थाळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबर. सगळे सृश्टीच्या रचणारा दादलो आनी बायल करून मनशांक तुवें तुज्या सारक्याचो रचलोय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटलेले हे होकले पसोत आमी दिनपण हे मागणे करता. तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या संगात्याचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद देवो. हे वरवीं लग्नाभ्यासान ती संतोषान संगाती जियो, भुरग्या बाळांनी आपलें कुटुंब नेटो आनी तुजी पवित्र सभा वाडो. बापा सुखांत ती तुका वाखाणू, दुखांत तुका उलो मारू. वावरांत तूं आदार दिवंक लागींच आसाय म्हूण तांकां संतोश बगू आनी तांच्या गरजांनी भर हाळू करूंक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण तांकां कळो. भावार्थ्यांच्या जम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं, मनशां मदें सदां आनी सगळे सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत सांगाता जियेल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आशिल्ल्या इश्टां बराबर सर्गींच्या राजांत तुजें सुख भोगूंक फावो क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें धर्म सांबाळी तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिस गलांचे कशें बरें तिका शांती आनी एकवटान सांबाळ. तुजी तें राजवड चलयता ही ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांका तुमची सोवे आसूं. मोगासो आनी एकवट जुगूड जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराची आप काढतेले आमची कापणूक. देवाचे शेळये संसाराची आप काढतेले आमची कापणूक. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. पळयात होस्तो जेजो ख्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपोवन लभली आमी प्रत्येकली सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवची म्हाका फवना पूण त्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू म्हज्या काळजांत पेटला उजो तुज्या मोगाचो. उड्या रुपार काळजांत दिवून पांकय मुजवार सर्गीचो. मग तुजो स्वादी मोवा प्रसरूची जिणेन मोलादी गोवा मोली. मग तुजो स्वादी मोवा प्रसरूची जिणेन मोलादी गोवा मोली. तुजे खातीर तूं संवसार कायलोय म्हज्या पदका खातीर कुर्सार मेलोय. त्यागन मोगान जीव उलो दिलोय मोगा जिविता साथ जालोय. तुजे खातीर तूं संवसार कायलोय म्हज्या पदका खातीर कुर्सार मेलोय. त्यागन मोगान जीव उलो दिलोय
लागलो जेजू म्हज्या काळजान पेटला उजो तुज्या मोगाचो हुंड्या रोपान काळजान येवून पांकय उजवाड सर्गींचो मग तुजो स्वादी मोवा प्रसरूची जिनीन मोलादी बोवा मोली मग तुजो स्वादी मोवा प्रसरूची जिनीन मोलादी बोवा मोली विश्वासी सोम्या आमी रागाम सोपा शेवट पर्या हांवें म्हाका भुरगीं तुमची विश्वास कोणान पळोवपाची घरांत आमच्या सोम्या वाळो करपेस मोगान आमकां वाळो करपेस जियो समर्पण धैर्यान आमकां विश्वास कोणान वाळो मोगाची घरांत आमच्या सोम्या वाळो करपेस मोगान आमकां वाळो करपेस जीव समर्पण धैर्यान आमकां संसातर्या जिये तरवार दुश्टान वराची वादळ येताना मोगा सोबाय लग्नान जिवितान तुझे संगी सम्यान केदी समसोना विश्वास पोनान वाळो मोगाची घरांत आमच्या सोम्या वाळो करपेस मोगान आमकां वाळो करपेस जीव समर्पण धैर्यान आमकां प्रार्थुया कनवळ्या बापा तुझ्या भुरग्यांच्या जीवनांत वांटो घेतल्या उपरांत काल ते पोनी तुझे लागीं आमी मागता आमी तुझी गरीब भुरगीं देखून तुझ्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचे जिवीत जावं दी ये देणे आमकां फावो कर तुझ्या प्रितीवन पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं विशेष बेसावा खातीर व्हंकले नवऱ्यान तकले बगावची आमचो सर्गीचो बापू तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळू आनी अशी जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसूं तुमची भुरगीं बाळां जावं तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची मेळू तुमकां बुजवून आनी सगळ्यां लागीं शांतीन तुमी जियेव देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिव दुर्बळ्यांक आनी कंती दुखींत संपलेल्यांक तुमी पावो आनी तुमच्या दयाळ करण्यांची सरकार तुमकां इनाम मेळ्ळो आनी सरपोतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू वसनियांतली शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा मोगाच्या रोशन आनी मिनल तुमकां आयच्या दिसा ह्या वर्त्य संभ्रमांत वांटेली जावन पवित्र एवकरिस्तीक बलिदान भेटून आनी तुमी लग्न संस्कारांत एक जावन आज देवाक तुमी अर्घ दिवंक पावल्यात
या तुमच्या लग्न जिवितांत देव तुमकां भरपूर आशिर्वादांनी भरोवन दी, कृपेन भरोवन दी आनी कशें शर्माव तुमकां पाद्री आपण सांगलें एकामेका विश्वासी रावोंक आनी विश्वासीपणान चलोवंक तुमकां आदार दिवन दी म्हूण सांगून मागता. तशेंच लग्न जिविताचे शुभाशय तुमकां पाठयता. कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. येस. तशेंच मोगाचे न्हू आज रोशन तशेंच मिनलच्या रेस्पेरच्या मिसाक आमच्या फिरगजीचे तशेंच सैरे फादराबू म्हणून 7 जण ह्या जागांक हांगासर आसात. सर्व ह्या जागांक हांव देव बरें करूं म्हणटा कुटुंबाचे तर्फेन. तशेंच हांगासर बरें कॉयर केल्ल्या कॉयर पंगड हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सर्वांक हांव बरें मागता. आज जेजूच्या स्नानाच्या परबेची शुभाशय तुमकां पाठयता. हांगासर मिनलक आमच्या मंजोटी फिरगजेक थंयसरी बागेवन कुर्साची फिरगज कॉर्डेल आनी आज हांगासरी मंजोटींत बागेवन कुर्सा समर्पिल्ली फिरगज कोरीस थंयतावन हांगा तोसू पूण जागो मात दुसरो देखून तुका मंजोटी फिरगजेक सगळ्या देव परचेस नवीन तुका हांव मोगान स्वागत करता. देवान फाबो केलो एकामेकांनी दिवचो सैरे चल्लो तांचे मदे जाल्लो अखेर पर्यंत तांणी पाळचो लग्ना संस्कार पवित्र सभेन दिल्लो कृपेन तांकां सदां भरसो देवा जोडला ते मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसा हो एकवट मरा पर्या देवा जोडला ते मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसा हो एकवट मरा पर्या मोगाळ पुत्र सोबे अवकर मोरी आशीर्वादी भाग्यवान कृष्णाची कृपेन देव आमकां आमचे देवा आमच्या दिसपणांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे विश्वास दवरून जिणेंत तुये केदींच तुका सांडचो ना कबलात दिवन तुजेंच कर म्हाका केदींच तुका सांडची ना सपनां करीन जाल्या साकरामेंतांत एकवट घडला लग्ना भेसांत काळजां ही तीरांची मोग आफसांत संगात आमी चलया अखेर पर्यंत देवान विंचून बेसांव दिवून जोडी केला